हाय, केशाय तुमी सगळीं? How is everyone? आज आमगेलें 19 लिसांव. Today is our 19th lesson. What shall we learn today? कित शिंकया आज आमी? कित शिंकया आज आमी? Today we shall learn a few sentences with the word you. आज आमी तूं हें उतर घेवन थोडीं सेंटेन्सीस शिंकया. Do you know my mother? तूं मुगे मांयक वळखता? तूं मुगे मांयक वळखता? Do you know my father? तूं मुगे पायक वळखता? तूं मुगे पायक वळखता? Are you going to work today? तूं आज कामा वयता? तूं आज कामा वयता? You cook well. तूं बरें रांदिता. तूं बरें रांदिता. Are you crying? तूं रोटा? तूं रोटा? Why are you crying? तूं कित्याक रोटा? तूं कित्याक रोटा? Will you be coming home today? तूं आज घार येतोलें? तूं आज घार येतोलें? And for a male, तूं आज घार येतोलो? तूं आज घार येतोलो? You look pretty. तूं बरें दिसता. तूं बरें दिसता. You are very loving. तूं एकदम मोगाळ. तूं एकदम मोगाळ. You are very tall. तूं एकदम लांब आहा. तूं एकदम लांब आहा. I know you. हांव तुका वळखता. हांव तुका वळखता. I see you. म्हाका तूं दिश्टी पडटा. म्हाका तूं दिश्टी पडटा. You look really tired. तूं एकदम कासार दिसता. तूं एकदम कासार दिसता. See you at 5 p.m. तुका हांव सांजेचें 5 मेळटा. तुका हांव सांजेचें 5 मेळटा. But you have money. तुकोडे पयशे आहाय. तुकोडे पयशे आहाय. ही थोडीं सेंटेन्सीस शिकाय, प्रॅक्टीस करयाय. मेळची बेगीन. मोग आसूं.